I have shown my political maturity as South Goa election campaign in charge by ensuring victory of Congress candidate Captain Viriato Fernandez. I don't need certificate from Speaker Ramesh Tawadkar on my political maturity. My resolution was for benefit of scheduled tribes community. Alton Da Costa, Quepane MLA. लक्षण घेतात एक तर ताजी या सगळ्या गजाली संदर्भात इमॅच्युअरपणा म्हणजे म्हाका दिसता फाटल्या 2.5 वर्सां जर आमदार शिवूंक शकना जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता की ताका इमॅच्युअर म्हणले शिवाय गत्यंतर ना आनी ताज्याय पेक्षा म्हाका दिसता हो विशय ताजो विरोधी पक्षाचे नेते आसा न्ही युरी आलमाक वचूंक जाय मागीर खंयचें कितें म्हळ्यार एखाद्या आमदाराक जर कळना आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका खऱ्या अर्थान सारकी शिकवण जी आसा ती ताज्या ऑपोजिशन लिडरांक दिवपाक जाय म्हाका दिसता ऑपोजिशन लिडराकडे कन्सर्न केला काय म्हाका खबर ना आनी केला आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता हो एक इमॅच्युअर लोकांचो बाजार कसो असो म्हणल्यार दिता जावचें ना म्हणजे तें चलचें ना म्हणजे एक तर ताणें की विधानसभेचें कामकाज जें आसा न्ही तें समजून घेवचें घेवना सो रिजेक्ट केलें रेजोल्यूशन केल्लें सो तेंच्यानी घेवना आनी वेन आय ट्विटेड आय मेड अ स्टेटमेंट तो म्हणपाक लागलो की आमदार उडयता आसली इमॅच्युअर आहा हांव आमगेले स्पिकरा सांगता आनी हॅव हाय रिगार्ड्स करून आमगे स्पिकर एज पर्सनली हांव ताका जाणा आनी म्हगे तेचे बरें दोगांयलें रिलेशन बरें आहा सो हांव ऑन पॉलिटिकल लायन उलयता म्हगेली हांव मुद्दम सांगूंक सोदता स्पिकराक आनी BJP पार्टीकूच कित्याक हांवें तेका एकल्याकूच पडला हांवें BJP पार्टीकूय पडलें हांवें म्हगेली मॅच्युरिटी जेन्ना म्हाका काँग्रेसान सावथ गोवा इन्चार्ज केल्लो हांवें म्हगेली मॅच्युरिटी सावथ गोवा इलेक्शनाक मॅच्युरिटी पॉलिटिकल मॅच्युरिटी दाखयली हांव फुडें इनमॅच्युअर आसतलो अदर वेज आनी मुडलेसांव बीन करपा फुडें हांव इनमॅच्युअर आसतलो बट पॉलिटिकली आय एम व्हेरी मच मॅच्युअर हांव सांगूंक सोदता बिकॉज ते 14 जाण आशिल्ले आमी 16 जाण आशिल्ले आय वॉज इन्चार्ज ऑफ सावथ गोवा and I made it sure that a Congress candidate won and we have won. So I made maturity दाखवली लोकसभा इलेक्शनाक त्याच्या वयर म्हाका बाकी मॅच्युरिटी म्हाका दाखोवपाक गरज ना हांव पर्सनली तातूंत स्पिकर सांगतलो आनी कितें जर समज तरी दुसऱ्या वाटेन कसली मॅच्युरिटी हांव पडता न्हू आय वील स्पीक विथ द स्पिकर इन पर्सन सो हे एक व्हड इशू दुसरें म्हळ्यार जेन्ना